सर वेलकम. आयज आमी तुमगेर येयल्या. हय आमी सद्दां हरशीं तुमचें सगळें काम पळयता, सोशल वर्क आनी हे. म्हाका सांगपा जाय की हे विजय कुमार नाटेकर बिचोली परिसरांत सगळ्यांक तेंची वळख आसात, कारण ते आउट गोईंग चेअरपर्सन आसले म्युन्सिपालिटीचे. म्हणजे आतां सद्या म्युन्सिपालिटीचें इलेक्शन जावपाचें आसल्या कारणान म्युन्सिपालिटीचो टर्म सोंपला, तेका लागून सरकारान आतां प्रशासक नेमल्या. बट ते चेअरपर्सन आसले. म्हाका सांगा, आतां तुमच्या घरा कडेन येतना आमी सारके रानांतसून येयले. हांव बरी समज तुमी चेअरपर्सन म्हणून बरी तुमी पेवर्स तुमच्या घरान बी घालून घेतले आसतले, रस्ते केले आसतले. हें अशें कित्याक आसा चित्र? म्हणजे हांगा हांव खूब वर्सां जालीं हांगाच रावतां आनी हांव आनी आई हांगा रावा आमची. आनी मागीर आमकां आतां पयलीं पासून आमकां अशी चलत येवपाची संवय आसली. पण आतां जाय रस्तो अशें दिसता सगळ्यांक, प्रत्येकाक गरज आहा ती. म्हणून मागीर आतां म्हाका प्रश्न पडलो की एका नगराध्यक्षाच्या घरा कडेन वयतना रस्तो ना आनी अशें तेका त्रास काडून वयचें पडटा. लोकांक हें खबर, आमच्या थोड्या खुबश्या लोकांक खबर ना. थोड्याशा लोकांक खबर आसा की हांव नगराध्यक्षाक रानांत रावता म्हणून. म्हणजे अशी ही पळोवंक गेल्यार दिवचलें शहर हें. म्हणजे अशें म्हणजे अशें आमकां हें घर पडटा म्हाजें वार्ड नंबर 2 अशें. पूण आमी भितर हांव म्हाजो चलत भाव थंय रावता, अशें आमी भितर रावता. आनी तुमच्या आतां रस्त्याची कितें केलां तुमी? रस्त्याची आमी स्टार्ट केलां. आमी सांगलां लोकांक मातशें करुया म्हणून. ते म्हणी तुमकां कोण भाटकार लागता बी? बाकीचे आनी भाटकार सायडीचे आसा तांकां सगळ्यांक. कितले ते? 7 जाण सुमार आसा. तांकां हांवें सांगलां 5 जाण तयार जाल्या रस्तो दिवपाक करुया म्हणून. अशें ते डायरेक्ट एनओसी तेंच्यांनी ते दिवपाक तयार जाल्या. 2 जाणांक हांवें सांगलां, ते म्हणी एक्वायर करुया म्हणून. म्हणजे आमकां कितें मेळटालें मेळो न्ही म्हणून पळया आमी पळयतले. दोनी जर जाता जाल्यार तें करप, नाजाल्यार कशें हें करून करप. कित्याक आतां म्हाजे भुरगे बी, म्हाका बी संवय आसा हेजी. पूण आतां ह्या भुरग्यांक बी मातशी हें जाता न्हू. रानांतले कशें जाता. तुमी आतां स्कुटर सुद्दां हाडटा आसतना कशें हाडटा ते पळयल्या तुमी न्हू. आमी झिगझॅग करीत येयले. म्हणजे डेंजरस हें कशें. बरोबर. सो आतां बेजिकली तुमचें हांगा कुळागर बरोबर. आनी हें तुमी हांगासर कितें हें सारें कशें कितें करता? म्हणजे हें सारें म्हणजेच कितें की आमकां आतां पंतप्रधान मोदीन कितें सांगलां की कसल्या हेका उजो घालप ना. उजो घातलो म्हणजे प्रदुशण. म्हणून ह्यो हांगा जे आसा ते खोलयो. आतां खोलयो एकठांय करपाक हांवें न्ही हें हाडलां, प्लास्टीकची बॅगी. पूण जर कोणाक शक्य ना जाल्यार ती कोणी जाळी सुद्दां बांदीत अशें. आनी आपल्या बंगल्यान सुद्दां कोनशाक जर जाळी लावन जर फक्त खोलयो उडोवप आनी तेजें उदक मारप अशें जर करीत जाल्यार एक 7-8 म्हयन्यांनी तांकां हें सारें तयार जाता. हें आतां तें सारें हय ह्या कोलप्यांचें हय अशें हय काळें कीट. हय आनी हें सारें मागीर तुमकां जाय तशें झाडांक कितलेंय घाल. आनी हें कांय ना, हें ऑर्गेनीक सारें जालें आनी फायदेशीर थारता न्हू. हय. हांव म्हाज्या हांव झाडांक खंयच तुमकां कॅमिकल कांय दिसचें ना. सगळें ना ऑर्गेनीक. स्प्रे ना, कांय ना. सगळें कितें तें ऑर्गेनीक. सारें सुद्दां हाडलें जाल्यार आमकां मेळटा जर दिता एग्रीकल्चर, तें सुद्दां ऑर्गेनीक. सो तुमी, हांव जेन्ना तुमकां पळयता किंवा तुमचें एक व्यक्ती, तुमी सारके कट्टर हे कितें म्हणटा तशें भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते हय पयलींच्यान. पयलींच्यान. आनी आतां तुमी कितले टर्म नगरसेवक म्हणून जाले? 2 ना कंटिन्यू. आनी आतां तुमी नगराध्यक्ष आसले. हय पयलीं मागीर नगरसेवक जालो, मागीर उपनगराध्यक्ष जालो, मागीर म्हाका नगराध्यक्ष आसलो 1 वर्सा खातीर, लास्ट वर्सा. म्हणजे तें म्हाजें नगराध्यक्ष जातलो बी अशें नासलें. म्हणजे अशें म्हणजे बाकीचे हें करता न्हू, खूब रेसीन आसले. खुबशे रेशीन आसता. तुमकां कोणें सांगलें तूं जा म्हणून? कोणें दिली जबाबदारी? म्हाका आमचो अध्यक्ष दामू नायक आनी मुख्यमंत्री आनी आमचो हांगासरलो अध्यक्ष अशें, आनी हांगा श्री वल्लभ साळकार तेंच्यांनी हें केलें आनी तूं जा म्हणून हें केलो. आनी थंय मुख्यमंत्र्यान आमकां आयलो आनी अशें म्हणजे थंय कितें केलें, मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आमकां सगळ्या नगरसेवकांक येले आनी जे मार्क चड पडटा तो नगराध्यक्ष जातलो, तुमकां मान्य अशें म्हटलें. मार्क म्हणजे परीक्षा घेतली तो? न्हय म्हणजे अशें म्हणजे हेजे वायज अशें मार्क वोटिंग टायप तशें न्हू. म्हणजे काम पळोवन बी अशें हें तशें, म्हणजे कामाच्या निकशाचेर अशें म्हणून मेळलो हें. आनी मागीर मुख्यमंत्र्यान दामू नायकाक सांगलें की वाज रे कोण तें हें कोणाक मार्क चड पडल्या अशें. मागीर नाटेकार यो म्हालो म्हणजे खरें हें आसलें. आमी कुंदन फळारी आमचो खरो आसलो, पूण ताका देव हें केल्लो म्हणून आमच्या मनांत तेणीच करपाचें अशें आसलें. मागीर म्हाका मुख्यमंत्री चल तूं नगराध्यक्ष अशें म्हणून. सो आयज आमी मुद्दाम तांचे कडेन कित्याक उलोवपाक येयल्या, राजकारण हो भाग ना, पूण राजकारणांत रावन सुद्दां कांय लोक वेगळे प्रयोग करतात, वेगवेगळे कितें म्हणटात तशी एक उमेद दाखयतात ते, आनी तेंची कल्पक बुद्धिमत्तेचो एक हें आमकां दिश्टी पडटा. तशें तुमी हें केलां हांगा एक न्हू, बायोगॅस, तो आमी पळोवपाक येयले.
तो तुम्ही आमकां सांगया दाखया हय कशें कितें तें सांगा हय आनी लोकांक म्हायती मेळोनी. बरोबर बरोबर. आणि त्याच्या पयलीं हांवें मातशें आनी एक कंपोस्टर गार्डन म्हणजे आनी एक वेगळो हें दाखयता तुमकां. आं म्हणजे हो विशय म्हणून लोकांक बरो. आं आतां बायोगॅस कितें आतां बायोगॅस लोकांक म्हारग पडटा हय जाल्यार हें वर्टिकल गार्डन कंपोस्टर. आं गार्डन कंपोस्टर म्हणजे कितें जाल्यार एका एक सायडीक अशें होल करून आसा, आं हांगा अशी माती भरप आं आनी मदीं ही जाळी, आं मागीर हांगा माती भरून ही तुवें झाडां लावप आं जाय ती. आं एकाद्रे म्हाका दिसलें ह्या बुरकांनी झाडां लावप. बुरखांनी झाडां लावप अशें. म्हणजे ह्या एका जर 2 मिटर जागो 3 मिटर जागो घेतले आं ती ह्या हितून सगळीं 48 झाडां हांगा जगता. एकाद्रे मुळे जर घातले जाल्यार सगळी कडेन मुळे येतले. आं दुसरें तांकां आतां खाण कशें कितें आं जाल्यार खाण जाल्यार घरांतली वेस्ट आसा ती हांगा मदीं घालप. आं म्हणजे अशें आतां बायोगॅसान तांतयाची कट्टी घालप ना धरया जाल्यार ही बारीक करून हांगा घालूं येता अशें. आनी बाकीचें कितें उरता ती भाजी पालो आनी कितें अशें. म्हणजे हें स्वस्त आनी मस्त लोकांक हें म्हणजे तुजें खळ्यान दवरूंक हें मेळटा. खंय मेळटा आतां हें? हें बायोटेक कंपनीचें मेळटा, खूब कडेन मेळटा. जैनांक मेळटा आनी खूब जाण फ्री महाराष्ट्रान काय कितले रेट तेका पयशे आसा. कितले 8,000 सुमार पडटा एका. ह्या हेका? हय सगळ्या एका. तेका सबसिडी बी आहा? ना हेका सबसिडी ना. हेका गव्हर्मेंटाक खबर अजून कोणाक खबर ना न्हू हें. कोणाक खबरूच ना. ना खबरूच ना म्हणजे अशें. ओके. म्हणून हांवें हें मुद्दम ट्रायलीक केलां अशें लोकांनी पळोवपाचें ना आनी आपलो वेस्ट आहा तो घालपाचो. आतां मुन्सिपाल्टी बी कितें करता वेस्ट आसा तो घेता कलेक्ट करता पूण लोकांचो वेस्ट आसा तो एखादे शेनवार सुटी येयली आनी आयतार सुटी 2 दीस उरले. म्हणून हांव म्हणटा की लोकांक म्हणजे हात जोडून विनंती करता की तुमी असले प्रयोग करा कितें तरी. आतां खरें सगळ्यांनी म्हाज्या हितून बायोगॅस बिल्डिंग बी बसोवंक जाय आनी बायोगॅसाची सामकी गरज आसा. तुमकां खबर आसा फाटल्या फावटी लोक कशे आयलिंग रावले म्हाका गरज ना जाली. म्हाजे कडेन बायोगॅस आसा तो पळोवया आमी. हय पळय. हां बरोबर फाटल्या फावटी लोक लायनी लागल्यो आनी गॅसा खातीर. आनी खूब पॅनीक जाले भियाले. हय, हय. हय आनी सामकें हें करूं लागले की हें अशें केलां हांकां खबर ना की हें युद्ध परिस्थिती बरोबर आनी युद्ध परिस्थितीन आमी सरकाराक साथ दिवंक जाय सदींच. बरोबर आनी कसले हेजो म्हणजे असो विचार करून हें करूंक जाय न्हू. बरोबर. हां हो बायोगॅस. ओके. कसो कितें आतां हो? जाल्यार एका पयलीं ही येता बेज टाकी आनी हो वयलो डोम म्हणजे हितूर गॅस जाता रेडी. मागीर आतां हो वयर सरला म्हणजे हो इतलो गॅस आतां भितर आसा. हय न्हू. हय सकाळीं आमी पोळे चटणी बिटणी सगळें म्हणजे हें पोळे बी च्या बी सगळें जालें आमचें केलें. आमी 4 जाण हांगा आसा. 4 लोकांचें सगळें जालें. अजुनूय गॅस आसा आनी तशें सांजचें बाकीचें हें जातलें. म्हणजे हो डोम वयर जितलो सरता हय तितलो तो गॅस. गॅस आतां कितलो आसा गॅस हितून? हय हय इतलो सुमार आसा गॅस. हांगाच्यान हय असो इतलो हय वयर हय गॅस भरला. गॅस भरला. आतां हो कितले दीस पावतलो? हो ना डेली सोंपता न्हू. सोंपता. हय मागीर आयज सांजचो सगळें सोंपतलो बरोबर जातलो रातचो. हां तयार जायत रावता. सो दिसाचे सगळे यूज जाता तो रातचो परत जनरेट जाता. हय म्हाका सामकेंच गरज पडली जाल्यार थोडो मागीर एलपीजी ना जाल्यार अशें आनी हितून मोठी सायज बी येता आनी जाल्यार ल्हानूय येता. कोण जर ल्हान येता पूण म्हाज्या हितून लोकांनी कितें करप शक्यतो व्हडलो घेवप म्हणजे हेच्या पेक्षा व्हडलो हय नो ही सायज ही सायज. ही सायज घेवप आनी जाय जाल्यार व्हडली घेतल्यार जाता. म्हणजे हांव कितें म्हणटा कित्या खातीर लोकांक सांगता की व्हडलो घेया म्हणून. लोक कितें करता आमी 2गूच जाणां अशें म्हणटा आनी आमकां ल्हान पुरो म्हणटा. पूण म्हाज्या हितूर कशें तुमी बाजारांत वयतना भाजी कोबीची पानां बी एक्स्ट्रा पानां आसता तीं हाडप चिरप हांगा घातलीं. बरें आतां हितून खंय घालप कशें कितें? पळय हें घालपाचें जें आसा तें हें हां हितूर हांगा वेस्ट घालूं येता. हां हितूर सगळी वेस्ट घालप हितून. सगळें वेस्ट घाला. हांवें आतां आंब्याच्यो साली बिली सगळ्यो भितर घातल्या. हां कितें आसा तें सगळें भाजयेचे हें नुस्त्याच्यो बोडक्यो फक्त लिंबू वर्गीय घालप ना आनी तांतयाची कट्टी आनी चिकनाची हाडां. ती घालप ना. चिकन जें आहा ती हाडां घालप ना ती विरगळना. तांतयाची कट्टी घालप ना आनी लिंबू वर्गीय आहा न्हू ती एसिडीक भितर ते जिवाणू मरता म्हणून ती लिंबू वर्गीय कितें घालप ना. म्हणजे लिंबू मोसंबी तसलें घालप ना. घालप ना. तेंच्यो साली बी घालप ना. बाकी हें भरता केन्ना घालूंक भरता ना म्हणजे अशें म्हणजे एका अशा सादारणशी तेची 2 किलो कॅपेसिटी अशें उदक आनी मिक्स करून घातलें गेलें भितर. हांगा स्टोर जाता. हय भितर स्टोर जाता. आनी मागीर तें स्टोर जाल्यार खाली केन्ना करपाचें? खाली आपुणूच जाता हांगा हेवटी. कशें? हेका तुका त्रास तुका कांयच ना पळय ही स्लरी हां ओके. आनी ही स्लरी
हा ही स्लरी हांगा येता. हय ओके ओके ओके. म्हणजे थंयसून घालपाचें हय हांगाच्यान ते भरले का स्लरी भायर येता हय असो प्रोसेस. हय तुमकां कांयच करपाची गरज ना. कांयच करप ना, उसपपाचें. हेका इलेक्ट्रिकल काय ना आनी कितें हें ना कांयच ना. हा असो म्हणजे सामकें सोंपें. फक्त हेका लेवल खंय तरी किचन लागीं आहा हा. थंय लेवलीक हें दवरपाचो. आणि हो खंयच्यान घेतलो तुमी आतां? हांवें हो बायोटेक कंपनीचो घेतला, केरळाची बायोटेक. आनी रत्नागिरीन म्हणून खंयच्यान घेतलो? हा खंयच्यान घेतलो? हांवें डायरेक्ट पयलीं कंपनीच्यान हाडलेलो. आतां आमचे ते कडेन हाडून इन्स्टॉल करता? ना, हांवेनूच केल्लो. हा तुमी घेवन येयल्ले? म्हणजे तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्टान धाडलेलो, हा. मागीर हांवें हें केलो. आणि हेका सबसिडी बी गव्हर्नमेंटाची कितें? पयलीं हांवें तेन्ना कितें जालें, ते पयलीं बिल केल्या खातीर म्हाका सबसिडी मेळोंक नासली. हा. अशी ताका 30% सबसिडी आहा हम्म. गेडाची. कितलो खर्च येता? हेका म्हाका पयलीं येयलो तेन्ना 32,000. आतां मातशें कितें वाडला दिसता रेट, पूण 35 ते 40,000 खर्च येता. सो 40,000 धरुया आमी मॅक्झिमम. 40,000 भितर तुमी हो बायोगॅस इन्स्टॉल करपाक शकता. आणि तेका गॅडाची सबसिडी आहा? गेडाची आसा आनी एग्रीकल्चरची 75% आहा. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची 75%? 75 ते 90 हा. अशी आहा एग्रीकल्चरची. ती घेव येता? ती घेवं येता. दोन्ही घेवप न्हू, पूण एक खंयची एक घेवप. कृषी कार्ड आहा तेणी एग्रीकल्चरची घेवप. पूण म्हाज्या हितून मॅक्झिमम सगळ्या शेतकऱ्यांनी हो बसोवपाचो. आनी कोणाक जर शेतान जर पयस आहा, शेत धरून घर थंय आसात जाल्यार हेका बलून मेळटा. हा. हो गॅस आहा तो बलूनान भरून तो बलून आपल्या स्कुटरीक बांदून घरा कडेन हाडूं येता. ती व्यवस्था आहा? हय ती वेवस्था आहा. बट बेजिकली तुम्ही म्हणटा की जंय किचन आहा ते फाटल्या वाटेन बसोवपाचो? हय. आनी म्हाज्या हितून खरें लोकांनी व्हडल्या बिल्डिंगेन सुद्दां बसोवपाचो. ज्या व्हडल्या बिल्डिंगेन गार्डन आसता तेंच्यांनी हो स्लोक बायोगॅस बसोवपाचो आनी सगळ्यांक कनेक्शनां दिवपाची मोठो बसोवन आनी आपलो वेस्ट थंय सगळो घालपाचो. सो हांव आमच्या व्ह्युअर्सांक आमी सांगुया आमी कित्याक आयिल्ले नाटेकर सराक मेळपात्र. कारण मुद्दम हें आसलें, बारीक बारीक गजाली आसता मात त्यो आमकां सदच्या जिवनान इफेक्टीव जातात. तोच हो एक बायोगॅस. तांणी सांगलें की एक 40,000 पर्यंत खर्च आसा बायोटेक कंपनीचो तुमी घेवपाचो किंवा आनी कंपनी आसतल्यो. खूब आहा. हा. सो हेतून पळया सिस्टम हांगाच्यान तुमची वेस्ट घालपाची ह्या पायपान फक्त लिंबाचे असतात पदार्थ किंवा तांतयांची कट्टी आणि चिकनाची हाडां ही घालप ना. बाकी तुम्ही सगळी घरातली वेस्ट हांगा घालपाक शकता. हांगाच्यान तो गॅस तयार जाता आणि फाटल्यान आमी जशें पळयलें ती ऑटोमॅटीक हांगा जे कितें घालता ती स्लरी जावन भायर बॅलरान पडटा. ती स्लरी वापरूं शकता आमी. स्लरी सगळे झाडांक न्हू, ही म्हाजी झाडां हें आहा तेंकां स्लरी घालता आणि झाडांय बरी उरता. हय. सो सगळ्यात फायदे आसा. सगळो फायदो. आणि गॅस कसो बरो व्हडलो पेट्टा? हय बरो पडटा. आमी पळोवंक शकता. दाखयता न्हू सगळे. सो आमी आतां गॅस म्हाजे कडेन हिमाचल प्रदेशचो डायरेक्टर येयल्लो. हा. तो म्हाका म्हणलो कितें आमचो प्लांट पळोवपाक येयल्लो लाखेडचो. हा. म्हणजे हांवें ताका सांगलां म्हाजे कडेन बायोगॅस आसा म्हणून घरा कडेन. जाल्यार तो म्हाका बायोगॅस आपल्याक पळोवंक जाय. हांवें म्हाज्या घर रानान आपल्याक कांय नाका म्हाका गॅस पळोवपाकूच जाय. पूण हांवें पळयलो तेणी पळयलो हांगा येयलो आनी काळोख जाल्लो तरी आसतना आमच्या घरा कडेन तो येयलो डायरेक्टर हिमाचलचो. आनी हांगा बायोगॅस पळयलो, म्हाजी घरांतली गॅस पेट्टा ती पळयली आनी हांवें ताका सांगलें की हिमाचलाक मातशी थंडी न्हू, गॅस कमी जातलो. आपल्याक म्हणलो गॅस कमी जाल्यार उपकारता, पूण जो वेस्ट आहा न्हू तेजी स्लरी येता न्हू तितलेच पुरो. म्हणून आपूण म्हणलो गव्हर्मेंटाक सांगून 5 लाख घेवपाचो आसा आनी लोकांक पयलीं ट्रायल बेजीस दिवपाचें आहा अशें गॅस. थंय जर लागीं मेळटा जाल्यार लागीं हांव सोदतलो, पूण हिमाचलाक आजून बायोगॅस ना ते आपूण स्टार्ट करतलो अशें म्हणून हांगाच्यान हें केल्लो. सो तुमचे हांगासर प्रेरणा घेवन तो गेला हय हिमाचलाक स्टार्ट करपाक. हय. बरी गजाल. म्हणजे आमच्या थंयची टीम येयल्ली हांगा पळोवपाक आमचो थंयसरलो प्लांट हा दिवचलो तो. ओके. सो तुमचे हे असे प्रयोग चालू आसता बरोबर न्हू? हय. सो तुमकां कितें दिसता आमी हांगाच्यान पळोवया? तशें फुडल्यान या न्हू. आं बरें. सो तुमी म्हणटा की जर मनशान ह्यो वापर हे केले जाल्यार खुबश्यो गजाली बऱ्यो जावंक शकता. आतां फूल फायदो सगळे. आतां हांव तुमकां सांगता, आतां पंतप्रधान मोदीजीक हांव 10 सिलिंडर वापरी म्हणजे उज्ज्वला योजने खातीर हांव 7 सिलिंडर दिता तुमचे. हय. म्हणजे म्हाका 3च पुरो वर्साक, म्हणजे 3 म्हणजे खरें 2च पुरो. बरोबर. पूण एखादें केन्ना केन्ना 2.5 बी जाता म्हणून हें केलां. म्हणजे फाटल्या दिसांनी जेन्ना हे गॅसाचो सिलिंडरांचो प्रॉब्लेम जालो तेन्ना तुम्ही सुशेगाद आसले. कांय टेन्शन नासलें. कांय टेन्शन नासलें. अशें जर सगळ्यांनी करीत जाल्यार सगळे टेन्शन फ्री उरतले. बरोबर बरोबर. सारकें न्हू? हय. तुमचे हांगा कितें कितें उद्योग चालू आसता दिसता? हय चालू आसा न्हू? सो आमी आतां बायोगॅस थंय भायर कसो बसयला तो पयला. आतां आमी आउटपूट पळयला गॅस कसो पेट्टा तो. ना तेका
काका लायटर येता लायटर चड दिसती का ना तो घे ना न्हू ना करपाचा तो हेजो लायटर हे आता हा ह्या लायटराचेर पेटना. सो ही शेगडी ती भायली हय म्हणजे भायर ती गॅस येता ती हय हय सो हांगासर तांच्यांनी शेगडी जोडल्या ती येदो व्हडलो पेट्टा हेचेर आरामात जेवण आमी करूं शकता हय आमी सगळें करता. एका फॅमिलीचे हय नो? हय एका 4 जणांचे आम्ही 4 जणांचे करता आम्ही आता सिलेंडर ठीक आहे त्यांना घे वा, या अशी ये मग मी कितें केलें पयलीं म्हाका बायलेन कितें केलें हो गॅस हाडला तेन्ना इतले 32,000चे आमकां कित्याक हाडला हें हा अशी मातशी तुमकां तापोवणी म्हणजे 2 दीस म्हाका तापोवणी पडली हा. की हेजेर अशें उश्टें घालून उजो जातलो हा गॅस. मग तुमकां पिशान काडले हय म्हाका पयलीं पिशान काडलो हा. आनी मागीर बायलेक म्हजे हे फॉर्मुला कळ्ळ्या उपरांत आतां कितें कितें करता जेन्ना बाजाराक वयता बुधवाराक भाजी बी हाडपाक तेन्ना आनी एक पोती एक्स्ट्रा घेवन वयता एक आनी आणि वेस्ट हाडपा वेस्ट हाडटा. आतां तुमकां सांगता हांगा एक सिद्धेश गांवठणकार म्हणून आसा हा थंय बऱ्यो मिरच्यो बी करता. हा. तो कितें करता तेजे कडेन करता पाव लोक खाता आनी मदलो कुडके उडयता. तो आमकां पिशव्यो सांजचो भरून दवरता. हा हें करता येता आसतना ती पिशवी हाडटा आणि ते घालता थंय ती भितर घालप अशें. आनीक आमकां कितें करता थोडीशी हांगा हावजी मोडान म्हाजी बायल विकता दूद हा ती कितें करता ती सगळी शेजारी आमच्या नुस्त्याच्यो बडक्यो आमकां दिता. म्हणजे तांकां कितें जाता नुस्त्याचे बडके आयतारचे बी दवरपाक न्हू म्हणून नुस्त्याचे बडके आमकां दिता. आमच्या माजरांक आनी बाकीचे म्हणजे तुम्ही ह्या एका बायोगॅसांतल्यान लोकांचो कचरोय लागीं करता हय ती एक तुम्ही सर्व्हिस दिता हा. इनडायरेक्टली म्हणून लोकांनी म्हाज्या मनांत कितें म्हणून लोकांनी मोठो बायोगॅस बसोवन हें करपाचें. मॅडम आता हेचेर तुम्ही सांगा तुम्ही आता हो यूज करता हो. अशें मातशें तुमी हो. सो म्हाका पेटो- पेटो. सांगा नाका असो सो कितलो वापर जाता तेजो पेटया परत एकदा लोकांक 2 तास हे आता न्हू 2 तास आम्ही जेवण करतो आता सकाळी जाऊन पोळे काढले हा 14-15 सुमार काढले पोळे हा चा केली दूध तापयले फुटी चा केली दुधाची चा केली हा आणि आता आम्ही जेवण करतले फुल हा म्हणजे दिसभर तुमकां वापर करूंक मेळटा मागीर तुमकां सध्या कितें जाला भितूर ते आमे घालता आमी न्हू ते हे घालता आमी तासून आणि तुमचे ते पाव घालता एक नुस्तें घालता तेजेर बटाटे कुस्के बी घातले न्ही का बरो भेटता. गॅस पळय वळखडे घसघस वाडटा. कोबीची पानां जाल्यार हें जाता शी. आमची ताणबीण भाजी मुळां हें तें कितेंच ना सगळें पेज केल्या निवळ सगळें भितर घालप. सो आमी हो तुमच्या पर्यंत प्रोग्राम हाडटा किंवा खास आमी आज नाटेकार सराक मेळपाक येयल्ले बिचोले कित्याक तर ह्यो बारीक बारीक गजाली मात खूब इफेक्ट जातात. आयज ते म्हणटा तशें जे 10 सिलिंडर ते वर्साक वापरताले ते आज तांकां 2च वापरले पुरो बाकीचे 8 हे लोकां खातीरूच कशे यूज जाले ना ते अशा पद्दतीन आमी जर आमचो हो सैमातले घटक वापरून आमी आमचे अशे जर रिसोर्स तयार केले जाल्यार आमचे ओवरऑल प्रत्येकान जर हो विचार करून ते जशें म्हणटात की तुमी बायोगॅस बसया व्हडलें कांयच ना सगळी वेस्ट जावं भाजी आसूं आनी कितें आसूं हें सगळें भितर उडोवपाचें तेतूनसून ती गॅस तयार जाता ती अशी हांगासर पेट्टा आनी आमी तेचेर दिसभराचें जेवण सगळें वापरूं शकता. सो एक प्रकारे एक ग्रीन एनर्जीचो संदेश हांगासर ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान जाता. सिलिंडर कमर्शियल आमी वापरता विकतो घेवन ताजोय वापर कमी जाता आनी एक आमी सस्टेनेबल अशा प्रकारचे जीवन जगपाक शकता तेजें एक उत्तम उदाहरण म्हणून आयज आमी मुजरत हांगासर येयले हे सगळे प्रत्यक्ष तुमच्या मेरेन दाखोवपाक तुमकां पावोवपाक हो प्रोग्राम पळोवन जर 4 जाणांनी सुद्धा जर हो बायोगॅस घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता तुमच्या ह्या परिश्रमाचे चीज जाले अशें म्हणपाक शकता बरोबर न्हू. सो सर तुमी वेळ दिलो आमकां स्पेशल आणि ही भासाभास आमी केली. मॅडम तुम्ही आमकां सांगलें त्या खातीर आमी आमच्या चॅनलाच्या वतीन तुमचे देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी हे जे वेगवेगळे उपक्रम करता ही तुमी तरणाट्यांक एक हें दिता उर्जा दिता तांकां तुमी मोटिवेट करता आनी एक राजकारणी आसून सुद्धा तुमी राजकारणी कशें दिसना आमकां तुमी सामान्य मनीस कशेंच वागता ही एक मोटिवेशन आमच्या भुरग्यांक मेळटली आनी ते तुमकां पळोवन असले उपक्रम सुरू करतले अशी आमी आशा बाळगुया आनी आमी हांगाच थांबुया. परतून एक फावट आमी तुमचे देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं. हांव म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट मुख्यमंत्र्याक अशी आहा की गेडा कडल्यान जी 30% सबसिडी आहा ती जर 50% करीत म्हाका तेंच्यांनी गेडान बायोगॅस जो आसा तो डेमो पीस दिल्लो आसा प्रचार करपाक म्हणजे हांवें आतां बायोगॅस प्रचार करपाक स्टार्ट केल्या उपरांत 9 बसयले गोंयांत. ओके अशें म्हणजे रिवणाची सरपंच आहा तिणें एक बसयला मागीर माडेलान आमचो चोडणा मच्छिंद्र कवठणकर म्हणून तेणी बसयला आनी आमचो हळदोण्या मिनेजीस म्हणून तेणी बसयला हांगा व्यंकटेश नाटेकार म्हणून दिवचले सिटीन 9 बसयले अशें 9 बसयल्या आनी तुजो ह्याच हालीं उपेंद्र जोशीन बसयला आमचो मोर्ल्याचो हय आमचो सीएमओ आसता तो हय OSD हय तेणी बसयल्लो आसा अशें म्हणजे आमचे पयलींचो चीफ ऑफिसर आमचो
सचिन देसाय हा तेणी बसयल्लो आसा फोण्या ओके. अशें सो अशे लोक बसयत्या चालू So केला आता लोकांक कळ्ळां हे हय ते आणि जावपा जाय वाडपा जाय वाडपाक जाय ही तुमची मागणी. हय. गॅडाची सबसिडी 30 आहा ती 50% करची ही हय. तुमची मुख्यमंत्र्याकडे मागणी हय ही तेंच्यांनी करपा जाय. हय ओके. आणि So- हांव मागीर सबंद नॉर्थ गोवान सबंद प्रचार म्हणजे सबंद गोंयान करतलो हा. पूण हांव आतां केन्नाय हो म्हाजो डेमो पीस दिला हा. तो घेवन स्कुटरी घेवन लोकांक भोंवतलो हा आनी लोकांक सांगतलो की तुमी बायोगॅस कसो करप कितें करप तो आनी डेमो पीस तांकां दाखयतलो म्हणजे कशें उश्टें घालप तुमकां स्लरी येता तेजे सगळे म्हायती दिवपाची हें केलां म्हणून म्हाका मुद्दम दिल्लो आसा. बरोबर. हा. सो आम्ही ही महत्वपूर्ण माहिती तुमच्या पर्यंत पावयल्या. तुम्ही हेतूंतल्यान प्रेरणा घेया, तुम्ही हे बसया, आम्ही एनर्जी सेव्ह करूया आणि आमची हरित एनर्जी आहा ती वापरूया. आम्ही हांगाच थांबता. त्यांच्यानी जी मागणी केल्या म्हाका दिसता मुख्यमंत्री ही आमचो प्रोग्राम पळयतलो आणि तो ते लक्षात घेवन मुख्यमंत्री साहेब आमचो ते करतलो आणि ती घोशणाय तो करतलो अशी आम्ही आशा बाळगुया. आणि आम्ही हांगाच थांबतात. हांव विश्वनाथ, म्हाजे बरोबर कॅमेरा पर्सन नैनेश बिचोलच्यान. तुम्ही पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय. The Voice for Coin.